म्हजें नांव केनेडी अफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान. म्हाका खुशी भोगता तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण करूंक पयलेच फावट आमी घडोवन हाडला इतिहासीक साहित्य कोंकणीचे साहित्य आनी सांस्कृतीक महासंमेलन जातले 30 तारखेर गोवा स्टेटहूड डे रेटझिंगर एसी हॉल वेर्ना गोवा. हे महासंमेलन घडोवन हाडपाक आमचे डेलिगेट्स पांचूय कोंकणीक 5 लिपयो आसा, देवनागरी, रोमी, मलयालम, कन्नडा आनी तशी पर्शो अरेबिक. हे पांचूय लिपयांचे संस्था आनी पांचूय लिपयांचे डेलिगेट्स गोंयांत येतले हे संमेलनात भाग घेवंक. हे संमेलन सुरू जातले सकाळचे 9 वरांचेर आनी सोंपतले सांजेचे 5 वरांचेर. हे संमेलनांत बरे कोंकणीचे साहित्याचे विद्वान 3 विशयांचेर भासाभास करतले. कोंकणी लागतात ते विशयांचेर. पयलो म्हणल्यार साहित्य अकादेमीन एक पॉलिसी घडलेली आसा, एक भाशेक एकूच लिपी, 1 लँग्वेज 1 स्क्रिप्ट पॉलिसी. ही कितली फायद्याची आनी कितली लुकसाणाची जाल्या. दुसरो आमचो मुद्दो आसतलो रोमीचेर. रोमी इस्कॉलांत घातल्यार कोणाक लुकसाण जाता, वो राजभास कायद्यान घातल्यार कितें कोणाक उणें जातलें. आनी तिसरें आमी कल्चरल संस्कृतायेंतल्यान एकवट हे तिसरे पॉयंटाचेर डिस्कशन जातलें. ते भायर हे संमेलनांत खास करून एक बरी खुशालकायेची खबर म्हणल्यार बाबेरीक ओझारियोन एक कोंकणीचो फ्लॅग डिझायन केल्लो आसा. तो आमी गोंयांत म्हणजे कॉमन फ्लॅग कसो एडॉप्ट करतले त्या दिसाक. तेच परी कोंकणीचे नॅशनल एंथम सद्याक आतां चालू आसा बरोवपाचें आनी तेवूय आमी ते दीस लॉन्च करतले. कोंकणीचो फ्लॅग बावटो आनी कोंकणीचे एंथम ते दीस आमी हे 30 तारखेर आमी हें करतले. हांव मागतां त्या भायर कॉलेजीची भुरगीं, पॅरिशुटाची भुरगीं, दुसरी ग्रुप्स आतां तेंची कल्चरल तुमकां कॉम्पिटिशन दवरलें आसा तेंगा, ते वाटेन तेंचोय तुमकां ती जिवाड दवरतली. हे म्हजो उलो सगळे गोंयकारांक ते दिसाक एक दीस तुमी कोंकणी माये खातीर कोंकणी मायेचे वेळेंत हो दीस तुमी थारावचो, फ्री दवरचो आनी येवचें. आमी तुमचे पासत सगळी बंदाबस्त केल्ली आसा. सकाळचो ब्रेकफास्ट, दनपारची जेवण, सांजचे परतून टी एंड स्नॅक्स. सो तुमी भिवपाचीच कसली गरज ना. तुमी येवचें, आयकोचें कोंकणीचेर, कोंकणीक कसले विशय आसा, कितले प्रश्न आसा. आनी पडटा जाल्यार सगळे एकठांय येवन पांचूय भाव रोमी, देवनागरी, मलयालम, कन्नडा, पर्शो अरेबिक पांचूय भाव बरे एकवटान येवन आमचे कितें प्रश्न आहा ते सुटावे करूंक हें संमेलन आमी घडोवन हाडलां. कोंकणी अकादमीचो तुमकां कितें फाटबळ आसा? कोंकणी अकादमी या आमकां सद्याक मँगलोरसान आमकां ना गोंयची जी कोंकणी अकादमी गोंयची आमी ताका इन्विटेशन धाडलां. कोंकणी अकादमी धाडलां, मागीर आमी आमचे कोंकणी भाशा मंडळाक धाडलां. ते आमकडे अजून चालू आहा तेंचे भासाभास, तेंचे येतले रिप्लाय. सद्याक रिप्लाय येयला ती सांगता. आमचे बरोबर आसा ते 7 ग्रुप आहा मँगलोरचे, मान शोभन आनीक जायते, सगळ्यांची नांवां घेयना हांगा. ते भायर आमकां मलयालमसान 2-3 ग्रुप आहा मलयालमाचे. ते भायर आमकां मुंबयसान गोवन आउटरीच असोसिएशन आहा, सावंतवाडीसान 2-3 ग्रुप आहा आनीक चालूच आसा. हांगासान गोंया आमकां तालगांव कोंकणी अकादमी, मागीर थॉमस स्टीवन केंद्र आनी तियात्र संस्था, नॉन स्टॉप ह्यो सगळ्यो संस्था त्यो रोमीच्यो आहा. देवनागरीची खंयची संस्था तुमच्या कडेन आसा? ह्यो 2 संस्था रोमीच्यो, त्यो हिंगासान येता त्यो खंयसान 7 मँगलोर आहा त्यो कन्नडाच्यो. पण गोंयची देवनागरी खंयची संस्था? देवनागरी अजून आमकडे सगळे अजून एकूय येवंक ना, म्हळ्यार चालू आहा. ते येतले टायम लागता. कॅनेडी ह्या टायमार तुमी हो जो प्रोग्राम घडोवन हाडलो, कित्याक तुमकां थ्रेट जाला कोंकणी भाशा गोंयच्यान वचपाचें आहा म्हणून? कितें थ्रेट तुमकां? ना एक्चुअली हो प्रयत्न आतां आमी करूंक ना, आतांच करूंक ना. हो प्रयत्न आमी एक्चुअली हो संमेलन घडोवन हाडपाक गेले जानेराक आमी एक्चुअली अनावन्स केल्लो, बट कित्याक लागून तो फाटीं पडलो आनीक कांय कारणाक लागून. सो आतां आमी हो परतून ताका नेट दिवन आतां आमी करता. कोंकणीक कसलेच थ्रेट ना. कोंकणी भाशा गोंयची
ही आमची ओळख आमची आयडेंटिटी सदांच कोंकणीच आसतली म्हाका दिसता हेजे वयर आनी आता हांव तेजेर उलोवंक सध्या सोदना. सध्या गोंयान आता कोंकणीचो दोन विशय आहा. रोमी कोंकणी आणि देवनागरी कोंकणी हेच्या भितरूय जर वाद चलता. तुका दिसता रोमी कोंकणी आणि देवनागरी कोंकणी एक जातले? पळय जावंक शकता कांय व्हडलो अशें प्रॉब्लेम ना एक्चुअली आमचे बारीक पळयल्यार न्हू हे लिपयांचे व्हडलेशें प्रश्न ना सगळे भाव सारके सजमोन घेया कितें जालां तें कोंकणी आयक आमचे मध्ये लिपये मध्ये केन्नाच प्रश्न आसूंक ना प्रश्न केन्ना उबो जालो 1981 हे पांचूय भावांमध्ये पहिली फूट घातली साहित्य अकॅडमीन 1981 एक पॉलिसी काढली वन लँग्वेज वन स्क्रिप्ट पॉलिसी ही पॉलिसी म्हणजे पांच भावांमधले एकल्याक दवरप आनी सगळीं ताका दिवप ताका तुझं नांव ओप दुसऱ्याक उपाशी दवरप अशें तेणें केलें आनी हिंगासन तेणी फूट निर्माण केली ताचे फाटल्यान ही चारूय लिपयांमध्ये फूट पडली पांचूय लिपयांमध्ये मागीर 1983 आमी रोमीवाले म्हणटा तूं रोमीवाले वा देवनागरीवाले गोंयांत 1987 हे जावनूय तेरी एकठांय आसले आनी एकठांय झगडले कोंकणी खातीर पूण कोंकणी जावचे वेळार तेन्नाच हेच प्रश्न घडलो एकल्या भावान आपणाचे स्टॅम्प मारले आनी एकल्याक भायर उडयलो सो थिंगा दुसरी फूट पडली आनी आतां आमी सगळ्यांक एकठांय हाडटा एक प्रयत्न करता कित्याक आमची प्रश्न व्हडले ना ते बारीक ते आतां तेन्ना घडये तांकां दिसलेलें आसतलें वन लँग्वेज पॉलिसी वन स्क्रिप्ट पॉलिसी घडले केल्यार बऱ्याक पडटली पूण आतां 50 वर्सां जालीं नाव वी हॅव टू इवॅल्युएट तेजो फायदो जाला ओलुकसण जाला दोन लिपयो काबार जाता खंयच्यो मल्याळम आनी पर्सो अराबीक तिसऱ्यो रोमी हे ना सरकार सपोर्ट करना सो निमाण अशीच काबार जाता ताका लागून सगळ्यांची भासाभास करून कितें वाट काडपाची ताका लागून सांगलें डेजिग्नेशन कितें म्हणून तूं कोण हांव प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल रोमी लिबिया अभियान आनी सद्याक हे संमेलन घडोवन हाडपाक ही म्हजीच येवजण आनी द विजन बिहायंड इट इज आय हॅड प्रपोज दीस आनी कोण ना तुजे बरोबर सगळे बरोबर आहा सगळी संस्था आहा How many people you expecting? We are Ratzinger Hall has a capacity of around 800 people. So we want to make that full. And I'm मागता सगळे गोंयकार येतले. इलेक्शनाचो इशू बीन कितें ना जाता this is nothing to do with elections. पॉलिटिकल काय ना रोमिंग ऑफिशियल लँग्वेज हे बी करचो म्हणून तुमचो प्रस्ताव आसतलो कितें? गोंयान आता रोमी लिपीक आसा पळय गोंयान आता ऑफिशियल हितून हे करची असो तुमचो ना प्रस्ताव आमचो आसतलो? सी सदांच ते पयले मागताले आमचे दोनूच प्रश्न आहा ते वन इज एक ऑफिशियल लँग्वेज घालचो सुद्दां आतां आदिसान आहा पूण जेन्ना हांव प्रेसिडेंट जालो तेन्ना हांवें दुसरो एक प्रचार मांडलेलो आसा एक मुद्दो मांडलेलो आसा रोमिंग इस्कॉलांनी घालची इस्कॉलांनी घातल्यार तेजी वाड जातली तेजी स्क्रिप्टाची आनी हे दोनूय पॉयंट आमी पेवरान घालता ताका इलेक्शन ते चालूच आसता फाटली 40 वर्सां चालूच आहा ते बट हो इस्कॉलान घालपाचो मुद्दो हालींच आयला हांव जेन्ना प्रेसिडेंट कसो जालो तेन्ना हांवें हो मुखार केला साहेब त्या दिसा तुम्ही कोणाक फेलिसिटेट करतले या ते दीस आमी अजून थारावंक ना कोण कोण मनीस ते बट आमी फेलिसिटेशन करतले थोड्या जाणांक फेलिसिटेट करतले या अवॉर्ड्स आसतले ते आसतले बरें थँक्यू